It's Christmas time. I want to wish all the people of Goa, all the people traveling to Goa as tourists, all the people who are staying abroad, working over there, all the Goans, I want to wish them a Merry Christmas. May this Christmas bring a lot of happiness, joy, and prosperity in their family. Once again, a Merry Christmas. तुम्ही गैरसमज करून घेतात. There are two part. एक is a Q system, जसो ॲड आयला. क्यू सिस्टमा खातीर रेजिस्टर करपाक जे ड्रायव्हराक जाय ते ॲप तुजें फक्त आयला. गाडयेचें ॲप येवना. गाडयेचें ॲप जें आसा तें IT has already developed. Transport जेन्ना कॅबिनेटान घालून ते रेग्युलेटर म्हणून हाडटलो तेन्ना that particular launching जेन्ना मुख्यमंत्री करतलो, that is the time that app will be available for you to. आतां जे ॲप आसा, only for your driver. Queue system जे करपाक जाय, तातूंत ताका सगळें जें करचें पडटा, ताज्या खातीर तो ॲप थंय आसा. ॲप आनी क्यू सिस्टमा बद्दल खुबशे लोक दिशाभूल करपाक लागिल्ले आसा. जी क्यू सिस्टम म्हणजे कितें, गाडी खंय कावंटरा वयल्यान चलतली, ताजें रेजिस्ट्रेशन आसल्या शिवाय तो गाडी कशी चलयतलो? आनी ती चलयतली जाल्यार तें रेजिस्ट्रेशन जाय पडटलें आनी ते रेजिस्ट्रेशनाचें आमी काम करता. We have repeatedly said, Ola उबराचेर आमच्या गोंयच्या टॅक्सी भावांची प्रॉब्लेम आशिल्लो. गोवा मायल्सूय they found it is a corporate body handling it, म्हणून आमी सरकार स्वता हें ॲप IT डिपार्टमेंटा तर्फे करून we are giving it to transport department, who is the regulator, to ensure that this app comes out fast, where it can be a regulated system. आणि जे कितें पयशे येतले ताजेर, कन्विनियन्स फी, प्रॉफीट जे ते ॲप करतले, ते परत तांकांच स्किमीनी वतले.